आज हांव तुमकां फिश कटलेट्स करूं दाखयता जे हांव भाशेन कोत्ते भाशेन आनी हांव हिंगा घेयलो आहाय हेचे बांगडे हेचे हांवें 5 बांगडे घेयलो आहाय। तुमकां तरी बांगडे तरी मेळ्ळे जाल्यार तुमी कसले नुस्त्या केल्यार जाता। आनी हिंगा हांवें तेका कटलेट्स करपाक हांवें एक हिंगाचे तांत घेयलो आहा, 2 मिरसांग घेयले, 1 बटाटो हांव बॉयल कोतोले सारको तो स्मॅश मोज जाता ते भाशेन। हिंचे 2 टोमाट घेयले, 3 हांवें पियाव घेयला, इल्लीशी तिकी आनी मिरयां कोण घेयले आनी होम मेड जिंजर गार्लिक पेस्ट आनी हिचो इल्लीशी इनाग्र घेयल्या, हिचे कोथमीर घेयल्या आनी 2 स्लायस ब्रेड घेयले। आतां आमी हें नुस्तें आहा तें हांडी शिजोवंक घातली। हेचे हांवें हांडी शिजोवपाक बांगडी घायलो आहाय आनी तितून आमी मीठ घातली। आमी येदेशें उदक घातली, चड उदक घायनाकाय कित्याक मागीर टेस्ट सगलो हें जाता, उदकाक वयता। तितून हांव हळदी पावडर येदो घाता, हिचो हांव इल्ली तिकी उडयता आनी हिचो मिरयां कोण घेयलें पेपरकॉर्न तें उडयता कित्याक वास येना जावपाक। आनी तें दाखून एक आमी 7-8 मिनट शिजोवपाचें। हें जाता म्हळ्यार आमी हें शिजताय म्हळ्यार आमी पियाव आनी टोमाट कातून रेडी दवरतली। हेचे आमगेले बांगडे शिजताय तितून म्हळ्यार आमी कायलिंकू फ्रायींग पॅन आमी पियाव फ्राय करपाक घाल्या येदेशें तेल घाल। होचे आमगेलो पियाव फ्राय जाता आनी आतां ही 2 टोमाटां आहाय ती बारीक फायन कातोले ती हांवें हे पियाव मिक्स करून मातशें फ्राय कोतोले। हे मातशे टोमाट मोव जावपसा एक 3-4 मिनटं तुमी दवरूं जाय। हेचे आमगेले बांगडे आहाय ते बॉयल करून जालो आहाय, सो आतां आमी तेंकां बरें क्लीन करपाचें। हेचे इथे गरम आहाय सो हांव आनी मातशें वगत रावता आनी क्लीन कोता, तेंचे बरें कांटे बी काडपाचे। हेचे हांवें आमगेले बांगडे क्लीन केलो आहाय आनी सारके तेजे कांटे बी कितें आहाय ते काडले फिश बोन। आतां आमी तुका कटलेट्स कितको प्रिपेर कोताय तें सांगता। हे सगळे बांगडे क्लीन केलो तेजे मांस आहा ते हितून घाल्या, मागीर हांवचे पियाव आनी टोमाट फ्राय केलो आहा तें मिक्स करपाचें। हिचो हिंगा हांवें 2 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट घेयलो आहा ती म्हगेली होम मेड। हिंगा हांवें 1 पोटेटो घेयलो आहा तो बरो स्मॅश केला तो घालपाचो आनी हांव एक एग घेता। आतां आमगेले हेचे 2 ब्रेड घेयलो आहाय आनी ते ब्रेड हांव कितें कोतो तें जाणा, ते बांगडे शिजयल्ले तेजे हेचे हें उदक आहा तितून घातोलें कितें हेच बांगड्याचें कितें तें टेस्ट आहा आनी हे ब्रेड आहाय ते बरें हांव ड्राय बरें अशें करून सुके पिटोले। हिचो आमी बावलां कोथमीर घेयलो आहा ती घालपा जायी, हेचे ग्रीन चिलीज घाता आनी आमगेली हिचो विनाग्र घेयलो आहा। विनाग्र तरी कोणाकूय यूज करपा नाका जाल्यार तुमच्यांनी लिंबूय घालपा जाता आनी तुमच्यांनी जाय तें आनी मातशें तेका मीठ घालपाचें। आनी आतां सगळें बरें तुमी मिक्स करपाचें। मातशें कोथमीर बी बरी घाल जाल्यार टेस्टा बरें जाता।
हेचे हांवें बरें मिक्स केलां सगळे आमगे इन्ग्रिडियंट्स घाल आनी चोय आनी एक उगडास कर तुमकां आमी बांगडे शिजयता आसतना तेका मीठ घायलो आसता सो आतां तुमी टेस्ट करून मीठ घालें कितू हें जाय तें तुमकां विनाग नाक जाल्यार तुमच्यांनी लिंबू यूज करपा जाता आनी हांव पोटेटो हितून घालता कित्याक त्यो बऱ्यो सारक्यो सॉफ्ट जाताय काटलेट्स सो आतां हांव त्यो काटलेट्स करता होचो हांव रवा यूज करता कोणाक तरी रवा यूज करूं नाका आनी तुमकां तरी ब्रेड क्रम्स बी लावपा जाय जाल्यार तुमच्यान ब्रेड क्रम्सूय यूज करपा जाता आमगेलें बरें गरम जालां आनी तितून हांवें तेल घायलां आनी त्यो काटलेट्स आहाय त्यो हें केल्याय त्यो हांव फ्राय करपाक घातली आतां आमी ह्यो काटलेट्स टर्न करुया टर्नय करून तांकां बऱ्यो भाजपा जाय त्यो हेचे आमगेल्यो काटलेट्स रेडी आहाय आतां हांव फ्लेम ऑफ करता आनी तांकां आतां प्लेटींग काडटा हेचे म्हगेल्यो काटलेट्स फिश काटलेट्स रेडी जालो आहाय आनी तितून हांवें केसलो ग्रीन मसाला न्हू जाल्यार गरम मसाला हांवें कांयच एड केलो ना हांवें फकत प्लेन जिंजर गार्लिक पेस्ट यूज केला तुम्ही जेन्ना अशें प्लेन खाताय न्हू दॅट टायम आल्यार रियली गोइंग टू गेट द फ्लेवर ऑफ द फीश सारकी नुस्त्याची तुमकां रूच कितें कोटली आनी सेकंडली म्हळ्यार भुरगीं ह्यो काटले फीश काटलेट्स खावपा सगळीं भुरगीं हॅप्पी जाताय सो टू ऑल द मदर्स जेन्ना भुरगीं आमगेली वेजिटेबल खायनाय तेदो तुमच्यान हितून एक कॅरट ग्रेट करून घालूंक जाता जेन्ना तुमी कॅरट ग्रेट करून घातली न्हू एक काटलेट्स मिक्स जाता तेदो कांयच कळपना कित्याक कॅरट भुरग्यांक एकदम बरो दोळ्यां आनी ओवरऑल हेल्थ बेनिफिट्स आहाय सो तुमच्यान तशें करूंक जाता एकू कॅरट चड न्हू सो तो कॅरटायज टेस्ट येवपा आशिल्ली कोणा बट दे वील एन्जॉय द काटलेट्स हेच भाशेन जाताय म्हणजे हो व्हिडिओ पळयतल्या हांव सगळ्या काळजांचो थँक्यू म्हणटा आनी प्लीज लायक शेअर and subscribe करे. God bless you all.